नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रिती डिसुजाचो मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. लोकांची मदत घेवन 15 ते 20 कोटी मेरेन आंकडो पावलो जाल्यार गोंय सरकाराची 2 गांव दत्तक घेवपाची तयारी, मुखेलमंत्र्यान दिल्या म्हायती. प्रादेशीक आराखडो निश्चित करूंक नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिन हांणी सरकाराचेर केल्या टिका. आनी तकलेर वेलींची आनी फुलांची कपेलां घालून क्रिस्तांव भावांनी मनयलो सांजाव. आनी आतां पळोवया पुराय खबरो. उटंगराच्या पावसाक आनी हुंवाराक लागून उत्तराखंडाक अरिश्ट येवन त्रासात सांपडिल्ले केदारनाथ, बद्रीनाथ आनी कांय सुवातींतल्या लोकांक मदत करपाच्या हेतून गोंय सरकारान 5 कोटी मदत करपाची मोख आंखल्या. गोंयच्या लोकांनी जर मदत केली जाल्यार 15 ते 20 कोटी मेरेन हो आंकडो पावोवन 2 गांव दत्तक घेवपाची तयारी आसा. गोंय सरकारान मुखेलमंत्री गोंय उत्तराखंड मदत निधी ह्या नांवान स्टेट बँकेन 330747450333 ह्या क्रमांकाचे खातें उगडलां. लोकांनी स्टेट बँकेतल्या खंयच्याय शाखेत वचून हो निधी जमा करूं येता अशें आवाहन मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी केलां. पणजेच्यान संजय मनाली. ज्या प्रकारचो प्रलय उत्तराखंडान जाला तो पळयत धरतू जाल्यार पावता तितले हात कमी आसा हाची जाणीव सगळ्यांक आसतली. आनी म्हणून गोंय सरकारान अशें ठरलां की 5 कोटी सरकाराचे आनी लोकां कडच्यान मदत घेवन ते जर आंकडो 15-20 कोटी पर्यंत वता जाल्यार उत्तराखंडान 2 गांवां किंवा एखाद्या वेळी 1 गांव आकारा प्रमाणे हे पूर्णपणे थंय वचोवन दिवपाचें व्हांवून जी गेल्या ती हाजी जबाबदारी आमचें सरकार घेवपाक तयार आसा. एकदां सगळे सद्याची इव्हॅक्युएशन बी सगळें कंप्लीट जालें की मागीर आमचो ऑफिसर वचून थंय गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन गांव आयडेंटिफाय करतले आनी आमी डायरेक्ट ते गांव बांदून दिवपाक मदत करतले. तांच्या लोकल कलेक्टर बी तांची मदत घेवनूच, पण NGOची मदत घेवं येता जशी गुजरातेक घेतलेली आमी अशी. पयस असल्यामुळे आमी हांगाच्यान दोतोर धाड साहित्य धाड हें करूंक ना. आमचो कोण एकटो खंय तरी अडकलोलो मोटरसायकलीचेर गेल्लो तो ताका म्हणजे आयज म्हाका दिसता भोवतेक एअरलिफ्ट जातलो भोवतांशी थंय जाल्ले आसा. स्टेट बँकेन अकाउंट काडलेलो आसा. प्रेस नोट रिलीज जातले अकाउंट नंबरा सकट. गोंयान खंय स्टेट बँकेन चेक जमा केलो किंवा ECS ट्रान्सफर अकाउंट नंबर 330774503333 हें दिता हांव. प्रेस नोटूच रिलीज करता. प्रेस नोटूच दी मरे म्हाका एक जाणांनी चवकशी केली की खंय जमा करपाचें म्हणून. स्टेट बँकेन चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा उत्तराखंड रिलीफ फंड ह्या नांवा सकयल पयशे जमा करीत जाल्यार डायरेक्ट हे पयशे थंयच्या रिहॅबिलिटेशनाकूच वापरले वतले. आमी इंटरेस्ट घेवन NGOंक मदतीक घेवन थंय करून. काँग्रेस सरकाराच्या काळात प्रादेशीक आराखड्याचेर आवाज काडपी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी अजून मेरेन प्रादेशीक आराखडो निश्चित करूंक नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिन हांणी सरकाराचेर टिका केल्या. तशेंच हो आराखडो निश्चित करताना जमनीच्या जागेची सरासरी 80% वेल्यान 60% हाडची आनी नवी इमारत बांदतना पार्किंग आनी करमणुकी खातीर सुवात दवरपाची सक्ती करची अशी मागणी सार्दिन हांणी फुडें केल्या. पणजेच्यान संजय मनाली. When it was being finalized earlier, more than a year back, they were shouting from rooftop. And up to now, they have not finalized the way the public wanted the plan to be finalized. Instead, there is dilly-dallying, and the things are finalized
in tidbits, as I said last time, maybe everything for a price. I further request that the occupancy, the floor area ratio that is made to 60% in villages, in rural areas, it should be brought back to 80%, which was there earlier. Not in the interest of builders, but in the interest of common man. Today, people don't stay in joint families. And poor Goans are not in a position to buy land in Goa anymore because it has become so expensive. Areas like Kanakuna, Sangin, there are vast areas of land. But who are the owners? They are the big sharks. I'm talking about small people. Side by side, there may be different rules for builders, especially those who come with big number of tenements. They go for housing, they come with 20, 30 houses, and in urban areas, they come with 200, 300, 400 flats. For them, rules should be different. There should be parking space. There should be a recreational space for people staying there. Just today we have seen they build a house and sell, and people keeping the cars on the road and all these should be taken care of. तकलेर वेलींची आणि फुलांची कॉपेला, गळ्यात घुमट असो पारंपारीक भेस करून सांजाव सांजाव घुंवता मरे, सांजाव पातोळ्यो मागोता असो सूर लावन गोंयकार क्रिस्तांव भावांनी सांजाव व्हडा उमेदीन मनयलो. सेर्ना भाटीच्या बे वॉच रिसॉर्टांत सांजावाची कार्यावळ उमेदीन मनयली. ह्या वेळार बे वॉच रिसॉर्टाचे संचालक डॉ. सिडनी मोरायस हांणी अदीक म्हायती दिल्या. पणजे तशेंच शिवोले ह्या सुवात्यांनी सांजाव व्हडा दबाज्यान मनयलो. पळयात गोंयकारांचो सांजाव. रिस्पॉन्स सेम आहा. गेल्या वर्सा ते कितें जायत फंक्शन आहा आज सगळ्याक. पयलीं चड आज नासलोली, बाणाले एक एकदम व्हडलें फंक्शन आहा टुरिजम डिपार्टमेंटाचें. पण आमगे ऑक्युपन्सी आहा ती तितलीच. गेल्या वर्सा येतले ते आनी चड डे गेस्ट येयले हे फावटी. ह्या वर्सा नविदाद कितें केलें? नविदाद कितें रेकॉर्डेड म्युजीक येता तें एक मेन. आनी कित्याक कितें जातालें पयलें बँड आसलो तें लिमिटेड रेपेटो आसतात. आतां आमी कोंकण म्युजीक सगळें चालू करतले तें नविदाद. जेवण तें तसलेंच सदां मेळटा तें वास्ट स्प्रेड जायत टिपिकल गोवन फूड मेळटा. सान्नां, सोरपातेल. सांगशी दोतोर की कितें कितें जेवण आसा तें ह्या वर्सा? हय, जेवण ह्या वर्सा आहा तें काफ्रियाल, टिपिकल गोवन आहा तें काफ्रियाल, सोरपातेल, विंदाल, सान्नां, चोणे, फुगाद, हें टिपिकल गोवन डिश आयत. आनी बिबींक, दोदोल आनी तें डिजर्ट म्हणून. आनी मोदें पेजोय मेळटा. ट्रेडिशनल मिनींग आसता म्हणजे सांजाव बॅप्टिजम जालो तेन्ना उदकांत गेल्लो आनी तें टू हेरल्ड द रेन्स आनी फिस्ट ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट. तें ट्रेडिशनली बांयंत उदक मारताले पयलें. तें सेफ चड ना म्हूण आमी स्विमींग पुलांत, हॉटेलांत चालू केलां. Moja sasu paintin koshe soro alda asona solveti ere tumi lokere falha kai melona posli festa warsa ki jaga don paudiera.
मुखावले खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. हेलो अंकल. हेलो. मैं आपको थैंक यू कहना चाहती हूँ. थैंक यू किस लिए? वो एक्चुअली मुझे ना थैलेसीमिया है और हर महीने आप जैसे अंकल आंटी खून देते हैं और मेरी मदद करते हैं, पर मुझे पता नहीं वो कौन है, इसलिए सबको थैंक यू बोल देती हूँ. सो थैंक यू. पर बेटा मैंने तो कभी ब्लड डोनेट किया ही नहीं. कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम के लिए बाय. बाय. 18 साल की उम्र से रक्तदान करें, ये किसी की जिंदगी बचा सकता है. करके देखो, अच्छा लगता है. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय, म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय, आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय, म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसावपरांत तुमकां येवकार. ह्या संवसारांत उपाशी आशिल्ल्या भुरग्यांक अन्न वस्त्र दिवप तशेंच भलायकी बाडिल्ल्या भुरग्यां खातीर मदत करपा खातीर लंडन ते गोंय असो 14,700 मैल प्रवास करून 14,700 ब्रिटीश पावंड जमा करपाचो मोख घेवन आयिल्ले आनी ही मोख पुराय केल्ले जस्ट इमॅजिन ह्या संस्थेची लंडन टू गोवा पेटल स्टायल वाहन सेर्ना भाटी पावली. फाटले 18 म्हयने वाहन घेवन संवसार भोंवडी करपी हे वाहन भारतांत आयल्यार 83 दीस जाले. ह्या प्रवासांत विंगड प्रदेशांतल्यान प्रवास करतना तांकां खूब बरे अनुभव आयिल्ल्याचें हिमांशू पटेल हांणी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. Started this your journey all the way from London to Goa. What was the main reason behind this journey of yours? There was two reasons. One was the old dream of ours to do this trip with friends. And
and it was this Ashra children. They gave us hope, and they gave us another reason. Main reason was to do it for them and put a challenge through, which a lot of people thought it's not possible. And they said we will do it this time. With that, they chose the challenge to raise the funds with that. That was one of the main reasons. So if you said 40% childhood dream, 60% to raise the funds. What was your target? Target was about £1 a mile, which was that. When I did the calculation, it was 12,073 miles. That was our target. We would be quite happy with that. How much did you make? We're not sure yet because we still just finished our journey yesterday, and we're estimating anything in the region of £50,000, which will equivalent to about 45 lakhs in Indian rupees. Used a GPS on a tablet, and every day we'd wake up, we look at the next town on our itinerary, and then we plot a route. We follow the route live, choosing the most appropriate roads. Okay, it's a Mercedes Sprinter van. It's 23 years old. When we first left London, all of our friends said we would not even get over to France. So they had a sweepstake going, but it's proved everybody wrong. It's been out between us four. It's been the most reliable and consistent performer between all of us. How content is your truck? How content? Well, we put harders on her yesterday, coming from the orphanage to here. I think she's fine. She's got a lot more mileage left in her. Did you use your truck for resting purpose? We cooked in the van, slept in the van, breakfast, lunch, dinner. The back area here turns into our breakfast room, sleeping room, dining room, our kitchen. So it's basically a home within a home. Okay, how do you feel that? Did you achieve your objective? Yes. For which you started this journey? We all had different reasons for this journey. Obviously the primary was to do the trip to London to Goa, and also for the charity. But I think individually we also had our own independent journeys. For me it was just a challenge, it was self-discovery of whatever your strengths are, your weaknesses are. And I believe all three of us have come out better for it as human beings for having done this trip. It's roughly about 21,000 kilometers. From London to Goa? London to Goa. How did the name Just Imagine came to your mind? Just Imagine, it was a funny story. Last year when I turned 50, a few of our friends went away for a couple of days. And one of my our friend, he's here, his name is Bob, he bought me a t-shirt as a present. And then we're looking at it, and at the bottom there was a logo, Just Imagine. And suddenly one or two boys in the car said, just imagine. And suddenly, just imagine what a pound can do to these children. Just imagine if you spend 1 week with these children, you know. That's the logo we're going to take it for. Just imagine, by you helping somebody on the road. Like on the journey, we give a lot of people a lift. Just imagine when we gave these people a lift, they were so happy. We had some chocolates and so we were shared with them. Just imagine. सेडनाबाटी सांज जुवां फेस्ताच्या निमतान बेवॉच रिसॉर्ट गोवान आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार आरडीएक्सान घेतिल्ल्या खासा मुलाखतीन तांणी आपलो अनुभव आनी जस्ट इमॅजिन संस्थे फाटलो हेतू स्पश्ट केलो. सेडनाबाटीच्यान आरडीएक्साचे मुखेल संपादक दर्शन लोलयेंकार हांचो खासा रिपोर्ट. गरीब आनी गरजू भुरग्यां खातीर सुमार 14,700 ब्रिटीश पाउंड एकठांय करपाचो मोग घेवन संवसार भोंवडेर भायर सरिल्ले लंडन टू गोवा पटेल स्टायलीची जस्ट इमॅजिन ह्या संस्थेक गुजराती भावांनी समाजातल्या तांच्या ह्या बऱ्या कार्याक हातभार लावचो अशें आवाहन हिमांशू पटेल हांणी केलां. आरडीएक्सान घेतिल्ल्या खासा मुलाखती वेळार ते उलयताले. અમે લોકો ગુજરાતી છે. અમે લોકો છોકરા વાસ્તે એંગડી ઓર્ફનેજ છે. એ વિલેજનું નામ ભૂલી પણ ઇઝ આઝરો કાવલસીમાં એટલું સરસ છે, એટલા સરસ લોકો રહે છે છોકરાઓ, અને જેવી રીતના લોકો ચલાવે છે ત્યાં આગળ. તો તમારે કોઈ દિવસ કોઈને ટાઈમ મળે ત્યાં જાજો, અને થોડું બહુ વોટ એવર યુ કેન હેલ્પ વિથ, ટાઈમ છે, પૈસા છે કે અનાજ છે, કાંઈ પણ જસ્ટ એ લોકોનું છોકરાની લાઈફ સુધરશે. અને છોકરાઓ દે એપ્રિશિએટ એવરીથિંગ. એ કાંઈ ના હોય તો ખાલી જઈને સાફ કરો કે પેઇન્ટિંગ કરો કે આ છે તે છે.
હેલ્પ ઇઝ નોટ પૈસાનું નથી બધું, પણ જુદી રીતના પણ આપણે હેલ્પ કરી શકીએ લોકોને. કાં તો ઘરે લાવીને તમારે ઘરે રાખો અઠવાડિયા વાસ્તે, કે તમે કાંઈ કદાચ લોકોને બહાર લઈ જાઓ એ તો પરમિશન લેવી પડે સિસ્ટર એગ્નેસ પાસથી. પણ એવું બધું જુદી જુદી ટાઈપનું, પણ બને ત્યાં સુધી કોઈ પણ જરૂર હોય તો આપણે help કરવી જોઈએ. There is two ways of contacting. One is there is a website up here called londontogoapatelstar.com, and that will take you onto our link of Just Giving. There you can do online donation. Plus, hopefully within a month or so, we're going to develop our own website, Just Imagine, to take our process further. So in that one, we should put some more links and things like that, how to get in touch with us, email us, or you can give the proceed. You can come and pay Angry Goa, because we got two girls here, Patsy and Franny. They'll be handling our account, so you can do that Baywatch as well. गोंयचो पारंपारीक व्यवसाय नवे पिढीन फुडें व्हरपाक जाय. खंयचोय व्यवसाय करतना त्या व्यवसायात कमीपणा बाळगूंक जायना, अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलां. राज्य सरकाराचे पोदेर अनुदान येवजणेचो फोंडेच्यान प्रारंभ केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार उद्योग मंत्री महादेव नायक, फोंडेचे आमदार लवू मामलेदार आनी हेर मानेस हजर आसले. फोंडेच्यान अनिता नायकाचो रिपोर्ट. ट्रेडिशनल जो मेकर आसा ताकाच आसा. अनेक लोक आयले आनी आमचे ट्रेडिशनल बिझनेसाचे डुप्लिकेशन केले. म्हाका दिसता ट्रेडिशनल बिझनेस हो आमी अभिमानान दवरूंक जाय. तातूंत कितें हें ना. जशी मॉडर्न टेक्नॉलॉजी इम्प्रूव जाता तशें काही गोष्टींत फरक करूंक जाय. कारण नाल्यार भुरगीं ते धंद्याक हात घालची ना. तुमचे कडेन स्कील आसा, पिड्ड्यार करनाका. थोडे तरी म्हणल्यार जाता आनीक कितें तरी जाय आसता. ही जी स्कीम आहा पळय ते आनीक कित्या खातीर लागली, त्या दुसरे कितें गजाली आहा ताका आनीक 6 म्हयने बसया, 4-5 म्हयने बसया. हांव मॉडर्नायजेशन करपा खातीर वेगळो पद्दत विचार करता. कॅपेक्स कॅपिटल एक्सपेंडिचर, नवीन पद्दती बेकरी इक्विपमेंट घालयता. कश्ट कमी. तुमचे भुरगे जर भितर वतले, तुमी भाजता त्या पद्दतीन ते वचचे ना, थोडे वतले. तुमी भाजता वेळार तुमी करपाचे बरोबर. हांवें पळयलां, हांव जेबीच्या बेकरीचेर गेलो जाल्यार सगळें तें करप ते चलना. आतां मॉडर्न जशे दीस बदलले तशी टेक्निकल टेक्नॉलॉजी मॉडर्न आयली. लोकांची सदांच कंप्लेन आसा की एक तर पाव ल्हान जाता, फुडें बारीक जाता आनी म्हारगूय जाता. आनी हेतून खरें म्हणजे लोकांचोय गुन्यांव आसना आनी पोदेराची चूक आसना. लाकूड म्हारग जाला, डिझल म्हारग, पेट्रोल म्हारग, मैदो म्हारग आनी लेबर म्हारग. ह्या सगळ्या समस्या खातीर पोदेरांक त्या उण्याची सायज बारीक करची पडली. कारण दुसरें खंय तरी पोदेरांक नुकसान जावंक जायना आनी लोकांक एक सादारणसो 50 ग्रामाचो पाव मेळूंक जाय, उणो मेळूंक जाय. दुसरें एक सरकाराचो उद्देश आशिल्लो की जे ट्रेडिशनल बेकर्स आसात, आमचे पोदेर आसा, त्या पोदेरांक म्हणजे गोंयकारांक त्या पोदेरांचे उणें खावपाक मेळपाक जाय, जेणे करून ते गोंयचे ट्रेडिशन शाबूत दवरप. ह्या खातीर सरकारान हें एक पावल उचललां. तर परत एकदा घेऊया एक ल्हानसो व्यवसायिक विसव. अंकल, आप ठीक तो है ना? बेटा थैंक यू. ये क्या है? कुछ नहीं अंकल, अभी ब्लड डोनेट करके आई हूँ. बेटा तुम्हें तो बहुत कमजोरी महसूस होती होगी. कोई कमजोरी नहीं अंकल, हर 3 महीने में करती हूँ. अच्छा. नेकी के लिए पहलवान नहीं, इंसान होना जरूरी है. रक्तदान कीजिए, कमजोरी नहीं होती. शरीर उस खून को जल्दी बना लेता है. सोचिए मत, करके देखिए, अच्छा लगता है. सुची, लग्न उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय? प्रिन्स. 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 Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas, stylish divans, spacious and best quality wardrobes for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases,
for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate and Karaswada Mhapsa. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयलां ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना. पूण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट, पोरवोरेम. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Many options, one name. An Institute. Nova Siddharth Commercial Complex, S1 Building, 2nd floor, Porvorim, Goa. Admissions now open for 3-year BSc in Hotel Management. Eligibility 12 pass. Now An Institute is affiliated to Bharatiya University, Coimbatore. For admissions, contact 2411-350. कसलोय समारंभ असो वा कसलोय सुवाळो असो, सगळ्यांची एकूच पसंत. संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाण आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी, बेती. सलोनी लेडीज वेयर. A new extension store of Sanjay Fashion Center. Specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. औरतों के लिए हमेशा से बचत का मतलब होता है सोना, लेकिन सोना खरीदने के लिए कभी कभी हमारे पास उतने पैसे भी तो नहीं रहते। पर अब इसके कोई परेशानी नहीं। मुथूट मिनी के MME गोल्ड जो है, मुथूट मिनी प्रस्तुत करते हैं MME गोल्ड। अपने पैसों को किश्तों में जमा करके सोना खरीद सकते हैं। इसके अलावा अपने अकाउंट में जमा सोने के मूल्य पर लोन भी पा सकते हैं। आइए, सोना खरीदने के लिए अब अधिक रुपयों की जरूरत नहीं। From Muthoot Mini stands by you always. विसा उपरांत तुमकां येवकार. केंद्र सरकारा कडल्यान गोंयाक सुमार 3,000 कोटीची आर्थीक पॅकेज मेळटली अशी अपेक्षा आसा. फुडल्या 2 वर्सांची मांडणी करून पॅकेज मागल्या अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलां. आदले आमदार आनी वकील राधाराव ग्रेसियस हो भर दिसा सपनां पळयता. ही सपनां खरी जावची नात अशी टिकाय तांणी पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाचेर केल्या. मडगांवच्या मंदार नायकाचो हो रिपोर्ट. The financial package is a totally different issue which is based on loss for 2 years. First of all, it is not for 1 year. Suppose the mine starts before that, we don't require 3,000. Assuming that it will go on. Anyway, that is not important. It's a separate issue. And planning commission is a separate issue. A package cannot be asked from planning commission. Package can be asked from finance ministry. Only because you are not available, mother had expired,
earlier. So you thought available on the day Prime Minister, Women Prime Minister 12. That's why I met him on 21st morning. First of all, as far as banking sector is concerned, he has made it very clear that he supports totally and right to the consumer. So there is a 100% support on financial package. While he has shown positive response, there has not been commitment. Commitment does not come from financial package. उटंगराचो पावस आनी हुंवाराक लागून उत्तराखंडाक अरिश्ट येवन मरण आयिल्ल्या तशेंच अडकून पडिल्ल्या लोकांक मदत करपाचे ध्येय घेवन फोंडेचे आमदार लवू मामलेदार हांणी फोंडे शारांत मदत फेरी काडून ह्या लोकां खातीर निधी एकठांय करपाची मोहीम आंखल्या. ह्या मदत फेरी उपक्रमांतल्यान मेळिल्लो निधी मुखेलमंत्र्याकडेन पावयतले अशी माहिती आमदार लवू मामलेदार हांणी दिल्या. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. पयलीं उत्तराखंड पूर येवन 9 जिल्ले तातूंचे विध्वंस जाल्ले आसा. कितलीशी हानी जाल्ली आसा लायफ एंड प्रॉपर्टी. आनी अशा वेळार खंय तरी माणुसकीच्या हेतूंच्यान तांकां मदत करपाची गरज आसा. अजून पर्यंत आमच्या गोंयच्या खंयचेच संस्थेन कांयच मदत केल्ल्याचे आयकपा येवना, वाचपाकूय येवना. म्हणून आमी आज सगळ्यां फुडें निर्णय घेतलो की आमी तरी निधी सुरू करुया आनी आमचो खारीचो वांटो उत्तराखंड पावोवया थ्रू मुख्यमंत्री अशें आमी थारायलां. आनी आज सकाळच्यान आमी फेरी सुरू केल्या आनी आतां हांगा पर्यंत पावल्या बस स्टँडार. खंयच्यान आमी तिस्कावयल्यान सुरू केल्या. फूल फोंडा टावन आमी आज कंप्लीट करपाक थारायला. आनी आमचे पयच्यान मोगो पक्षाचे जे कोण पदाधिकारी वगैरे आसा तांचे कडल्यान कितें ते योग्य ती निधी घेवन टोटल मागीर मंत्री आमचो सुदीन ढवळीकर ताका घेवन सीएमा कडेन व्हरून ते दिवपाचें थारायलें. टार्गेट आसा आमच्या निधी ना, आमी तशें टार्गेट कांय हें करूना, पण जातली सबस्टेन्शियल अमावंट जातली. कारण फोंडेच्या चडशा लोकांक त्या लोकां बद्दल सहानुभूती आसा अशें दिसून येता. ज्या तरेन लोक सडळ हस्ते मदत करतात तें जर पळयत जाल्यार फोंडेकारांक खूब सहानुभूती आसा त्या उत्तराखंडच्या लोकां बद्दल. संकल्पना पूण आमी ती आतां पार्टीचेर लादतले. गोंयकारांनी गोंयकारपण आनी गोंयचे दायज सांबाळपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलां. बाणावलेचे सांस्कृतीक आनी खेळा संस्थेन गोंयचो सांजाव मनोवपा खातीर बाणावले आयोजीत केल्ल्या खाशेल्ले कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार नुस्तेमारी मंत्री आवर्तान फुतार्दो, बाणावलेचे आमदार कायतान सिल्वा, गायिका लॉर्ना आनी हेर मानेस हजर आसले. मजगती दक्षिण गोंयांतल्या कांय गांवांनी सांजाव व्हडा दबाज्यान आनी भक्तीभावान तशेंच विंगड सांस्कृतीक कार्यावळी आनी पारंपारीक खेळ आयोजीत करून उमेदीन मनयलो. मडगांवच्यान मंदार नायक. फेस्ताची हांव परबी दिता आनी मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता. अंदू केलो कार्यक्रम फुडल्या वर्सा हाजे पेक्षा व्हडलो करुया आनी ताका हेच मनीस वयर आसतले. थोड्यांक स्वप्न पडटा, सकाळी हांव पेपर आसतलो, कोणाक तरी स्वप्न पडला 6 म्हयन्यान MLA जावपाचें. ताका स्वप्न जर पडूंक जाय जाल्यार 4 वर्सां रावंक
आनी निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एकदा पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. लोकांची मदत घेवन 15 ते 20 कोटी मेरेन आंकडो पावलो जाल्यार गोंय सरकाराची 2 गांव दत्तक घेवपाची तयारी, मुखेलमंत्र्यान दिल्या म्हायती. प्रादेशीक आराखडो निश्चित करूंक नाशिल्ल्यान दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिन हांणी सरकाराचेर केल्या टिका. आनी तकलेर वेलींची आनी फुलांची कपेलां घालून क्रिस्तांव भावांनी मनयलो सांजाव. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.